आणि आता आता तुका स्टेबल हा म्हटलं. आता हेल्थ तुका हा तुका आता घरावर चांगला रामा मातशें बरें दिसता. कितें सांगूंक सोदता हे सगळ्या हेचेर? देव आसा. देव आसा. जस्टीस मेळटली. आनी कितें म्हणूंक सोदता तूं? 2 दीस तुका अरेस्ट केलो, खंय तरी हॅरेसमेंट जाता अशें म्हटलेलें. ह्या सगळ्या हेचेर कितें एक क्रांतिकारी कशी घडोवन हाडली तुवें ती? देव आसा. हांव इतलेंच म्हणटा. देव आसा. आणि आता आता तुका स्टेबल हा म्हटलं. आता हेल्थ तुका हा तुका आता घरावर चांगला रामा मातशें बरें दिसता. कितें सांगूंक सोदता हे सगळ्या हेचेर? देव आसा. देव आसा. जस्टीस मेळटली. आनी कितें म्हणूंक सोदता तूं? 2 दीस तुका अरेस्ट केलो, खंय तरी हॅरेसमेंट जाता अशें म्हटलेलें. ह्या सगळ्या हेचेर कितें एक क्रांतिकारी कशी घडोवन हाडली तुवें ती? देव आसा. हांव इतलेंच म्हणटा. देव आसा. मातशें